सोवायचो आमचे परदेसो नवे गीत रचून गावया सोड आमचे दाळे एकठांय करून संतोषानुला सोडुया बरोवन आमची काळजां देवाक व्हडली कोयमां निरोप तरी दिवया Alleluia, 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 Alleluia. प्रितीच्या भावा तुमकां सगल्यांक देवाच्या कृपेन आनी मोगान बोलोलो दीस हांव येता आनी खेरीत भाशेन ह्या फेस्ताच्या मिसाक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानान ह्या इंतेसां पासत आमी मागतले आयजान आसा वाडदीस बर्थडे ऑफ टिटो आनी तेकला पाद्री पियोच्या नांवान खेरीत भाशेन तांच्या पासत मागुया आमी मागता मिस दिता आंतोनेत आनी लियांदर सिक्वेरा अलेक्झांडर आनी कातारिना क्रास्तो मार्शल मिंगेलिना सिक्वेरा हांच्या ओतम्या पासत फ्लॅक्सी फेर्नांदीस दिनवासनेचे मीस भेटयता सगल्या मेवल्ल्या देण्या खातीर सिब्लिना डायस दिनवासनेचे मीस भेटयता पाद्री पियोच्या नांवान आनी पाद्री पियोच्या नांवान आपल्याक आनी आपल्या कुटुंबाच्या मेंबराक बरी भलायकी मागोंक लायता तेच भाशेन सिब्लिना डायस आपल्या पुताक जॉर्ज जुलियो बरी भलायकी पाद्री पियोच्या नांवान मागोंक लायता आयजान आसा बर्थडे अल्बानो रॉड्रिगीस पाद्री पियोच्या नांवान अल्बानाचेर भरपूर आशिर्वाद मेळूंक देवाची देणी दिवंक आग्नेला रॉड्रिगीस मीस भेटयता तेच भाशेन आग्नेला रॉड्रिगीस मीस भेटयता एलन रॉड्रिगीस हाच्या लग्नीक जिवितान सगलीं बेसांवां देवाचे आशिर्वाद तांचे जावंक खेरीत भाशेन मागोंक लायता मायकल पेरेरा पाद्री पियोच्या नांवान दिनवासनेचे मीस भेटयता मिगेलिना एस्त्रोसियो दिनवासनेचे मीस भेटयता पाद्री पियोच्या नांवान जुलियाना विएगस आपल्या भुरग्यां खातीर आनी फामिली खातीर नेविल लुसिलिया ब्रॅन्सन तांकां सगल्यांक बरी भलायकी फावो जाल्या प्रमाण मीस भेटयता तेच भाशेन जुलियो आनी सांताना वाज फॅमिली आनी आल्फॉन्सो फॅमिली हांच्या दोनूय देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागुया पियो आनी सुरेखा फेर्रांव दिनवासनेचे मीस भेटयता पाद्री पियोच्या नांवान आनी बरे भलायके पासत मागोंक लायता मारियानो आनी फ्लोरिना आनी तांचो कुटुंब दिनवासनेचे मीस भेटयता पाद्री पियोच्या नांवान पीटर आनी फिलोमेना दिनवासनेचे मीस भेटयता आनी आपल्याक आनी आपल्या फामिलीक बरी भलायकी पाद्री पियोच्या नांवान मागोंक लायता फिलिपे फेर्नांदीस आपल्या कुटुंबाच्या मेंबरांक पाद्री पियोच्या नांवान बरी भलायकी मागोंक लायता सुकुरीन फेर्नांदीस मीस भेटयता लिझेरो आनी आदेलिना फेर्नांदीस हांच्या ओतम्यांक मिकाडो फेर्नांदीस आपल्या फामिलीक बरी भलायकी पाद्री पियोच्या नांवान मागोंक लायता जो डोराडो आनी ताचो कुटुंब बरी भलायकी मागोंक लायता पाद्री पियोच्या नांवान टोनी फेर्नांदीस मागोंक लायता ताच्या पांयांक कसलो तरी गांव जाला पाद्री पियोच्या नांवान ती पेकोणी मागतात स्टॅनली आनी शीना दिनवासनेचे मीस भेटयता आनी बरी भलायकी मागोंक लायता लुईस आंतोनियो फेर्नांदीस आनी पावलिना डायस हांच्या ओतम्या पासत मागोंक लायला साक्रामेंत कुन्या दिनवासनेचे मीस भेटयता सगळे देण्या खातीर आनी तेच भाशेन साक्रामेंतां मागोंक लायता आपल्या भुरग्यां पासत सेफ्टी ती सगळीं सुरक्षीत आसूंक आनी एक ताचो पूत भायर आसा तो बऱ्या भाशेन रावूंक आनी तांची UK वचोंक विजा प्रोसेस जावपाक मागोंक लायता ही सगळीं इंतेसांवां मनान धरून
आमी खेरीत भाशेन मागुया आयज सगल्या आमच्या ह्या कॉपेलाच्या बेनिफॅक्टरां पासत आनी सगले आमचे कापुचीन फ्रात भाव जे गोंयांक वावर कोत्ता ह्या कॉपेलान वावर कोत्ता तांच्या पासत आनी खेरीत भाशेन आयचो सेलेब्रेंट फादर गॅब्रियल कुटिनो सेंट एंड्रू चर्च वास्को पादविकार जायती व्हडली जबाबदारी आसा हाय स्कूल आसा सेकंडरी 11-12 आसा पॅरीश आसा भरपूर जबाबदारी देवान ताका बरी भलायकी फावो करूंक खेरीत भाशेन मागुया आनी आमचे आवडे आमचे रिक्वेस्ट ह्या वेदी मुखार धरून ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात आमी दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग शांती आणि कुशालकाय तुमचे सोवे आसो. मोगाल भयणी भावांनो, आयचो दीस जावन आसा पाद्री पियोच्या फेस्ताचो दीस. गोंयच्या कापुजीन फ्रात भावांक भोव करून ह्या पाद्री पियो कोयेतांक रावतल्या फ्रात भावांक आनी आमकां सगल्यांक आयचो दीस कुशालकायेचो. 9 दीस आमी अंताबोरी नोवेनाची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज आमकां कुशालकाय भोगता ह्या फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवंक. जायत्या पाद्रींनी आमकां आदार दिल्लो देवाच्या उतराचेर आनी विशयाचेर नियाळ करूंक. आमच्या बीस सायबाची गवळीक चीट तुमी म्हजे गोवाय हे चिटींतले विशय घेवन आमी कोळ नियाळ केलो. आयच्या फेस्ताच्या मिसाक आमचो विशय जावन आसा पाद्री पियो भाशेन म्हजे गोवाय जायात. बी माय विटनस लायक पाद्री पियो. गवले चिटीचो मुखेल बीड दोमदुताच्या इतिहासालो विचून काडला जो आयज आमकां पयल्या वाचपान आयकोंक मेळटलो. जेजू आमकां आपयता ताच्या गोवाय जावंक, कित्याक दुसऱ्या वाचपांक बाग पेद्रू म्हणटा की आमी जावन आसा देवान विचून काडलोलें कुल. आमी जावन आसा तेच देवा रायाचे यादनीक आनी आमी जावन आसा देवाची सेवा संस्कलोलो रास. आयचो वांजेल आमकां उगडास करतलो की आमी जावन आसा म्हूण संवसाराचें मीठ आनी उजवाड. एक गोवाय उजवाडाच्या जिविता काळोखाचे न्हय. पाद्री पियो भाशेन ओकोण भावाटाचें आनी उजवाडाचे गोवाय जावंक हे मिसाचे बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. इन सुरवातीची उतरां मनान धरून पाद्री पियो भाशेन आमी पवित्र सभेचे वांगडी गोवाय जावंक हें बोळ मागतना आमच्या पत्कांचो उगडास करुया आनी देवा कडेन देवाचे काकुती कुलो मारून बाराबोर म्हणुया. हांव पातकीन
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो प्रांत हो म्हजो प्रांत हो म्हजो बोड प्रांत हे बसोत घेवन सदांच संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो un surgi arishanti tacha istan sansari sarvispora deva surgi charaya madvedar deva bapa amin tukha namaskar kotha amin tukha din wasa तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका वाखाण वैमान देवा उंचोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी Sumia Jesu Christa, Bapaच्या एकल्या सुता, Sumia देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत को तू नापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मैमान देवा उंचोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मैमेक जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मैमान देवा उंचोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी मागुया सगल्यांनी तूं खंयसरूय आसूं तुजें मागणें पाद्र पियोचे मजतीन देवा मुखार दवर खेरीत भाशेन सुरवातेक जी मागणी आयकल्यान ती सगळी अनेक पावटी देवा मुखार दवरुया आनी कसलेय तर पिडेन कोणूय आसा जावं कांकराचे कॅन्सराचे पिडेन जावं दोळ्यांची पिडा जावं कोरोना व्हायरसाचे पिडेन आनी कसल्याय पिडेन आसा तांचो उगडास करुया तांकांय पाद्र पियोचे मजतीन पेकोणी मेळोंक कोण बेकार आसात जांच्या घरान शांती समाधान ना घराब्यां पासत मागया धंदेकार धंदो चलयतात साबार तरेचो तांचेय पासत मागया आनी तुमी जी हे मिसान वांटो घेतात आपल्या घरा लागीं रावन तुमचोय उगडास करता कापुचीन पाद्री आसात ब्रादर्स आसात आमच्या गोंयान कांय बरो वावर करतात तांचेय पासत मागया
सूर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, तुवें तुज्या याज्ञिकांक बागयोन पाद्र पियोक पियुसाक तुज्या पुताच्या कुर्सांत बागीदार जावंक खेरीत कुरपा दिली आनी ताचे सेवेन तुजी काकूत नव्यान पळ जोडायली. ताचे विणवणेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक सोदांच एकवटून जिवंक आनी कुशालकायेन पुनर्जीवनपणांचे मोहिमेक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित आत्मेचे एकपणान जियेता आनी रासोट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमीन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनसभर पुरावे दिवन जेजून शिसांक दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्याच्या विशीं ताचे कडेन उलयलो. ताचे सांगाता जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतल्या कडसण जावंक पूण बापान केल्ली बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फरमायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवांवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण थोड्याच दिसांनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जल्मले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तुमी आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडण्यो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत सगळ्या जुदेवांत आनी समार्यांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यांत. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीची रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या कितलो तूं व्हरतो, कितलें विचित्र तुजीं कर्तव्यां सर्वेस्परा. केलें तें सगळें जाणवायन केलें. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपट भरल्या. जबाब. तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराक गितां गायतलें. जीव असो सोर म्हज्या देवाक मंजूल नाड रचून काडटलें. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोश, तशें हें म्हजीं उतरां तुका संतोश दिवं. जबाब. तुजो आत्मो धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. बागयोन पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, सोम्याच्या बोलेपण तुमी चाकून घेतलां देखून हालींच जल्मलोलीं भुरगीं कशीं
गिन्यानाचे अस्सल दूद पिवंक अंत्रेकात. ह्या दुदा वरवीं सोडवून सोडूंक पावच्याक तुमी वाडोत वेतोल्यात. सोमी जेजू जिवो फातोर मनशांनी बरो घाल्लो, पूण देवान विंचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातोर. तोर ताचे सोडशीं येयात. अशीं तुमी जिवे फातोर कशीं एक आत्मीक गोर बांदूंक पावतोल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योद्न भेटोवंक एक पवित्र यादनिकी कूल गोत्तोल्यात. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यांत. आपलीं कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां विंचून काडलोले कूल, रायाल यादनिकी कूल, संस्कारलोले राष्ट्र आपलीं काशा पोरजां देवान केल्यात. आदीं तुमी देवाची पोरजां न्हय आसलीं, पूण आतां तुमी ताची पोरजां जाल्यात. आदीं तुमकां देवाची काकलूत मेळो नासली, पूण आतां तुमकां काकलूत मेळ्ळी. भोव प्रितीच्या भावां भयण्यांनो, हांव तुमकां ही बूद दितां. तुमी परदेशी आनी वाटसूर देखून ओतम्याचेर झूज करतात त्यो कुडीच्यो वोंडावण्यो सोडून दियात. राष्ट्रा मोदें तुमची चाल सदांच माणसुकेची जावं दी. अशें जाल्यार तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयोवन ज्या कारणाक लागून तुमकां आतां अपराधी म्हणून लावन दितात, त्याच कारणाक लागून तो येतलो त्या दिसा तीं देवाक वाखाणूंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sol explorado, soy sol explorado, soy sol explorado. Soy sol explorado, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा. देवाची उतर आयकोतात ती. आनीक ताची कुशी पाळटा ती. Soy sobreexplorado, soy sobreexplorado, soy sobreexplorado. Soy sobreexplorado, soy sobreexplorado, soy sobreexplorado. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुमी पृथ्वीचे मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवं? ते भायर उडोवंक आनी पांयां तोळां मोस्तूंक जाय. आनी कित्याकूच तें उपकारूना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. गोराण आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पडजोळचो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. भाऊ भयणीनो, ह्या दिसांनी आख्ख्या संवसारभर पिरांत आयल्या. आमच्या गोंयांतूय बी मनशां मदें भिरांत आयिल्ली दिसती पडटा. मनीस
कोरोना व्हायरस हाका लागून जे भिरांतीन जियेता ते आदीं केन्नाच इतले भिरांतीन जिये नासलो. म्हाका जायत काय देवा, हांगा हात लायल्यार जायत काय देवा, खंय गेल्यार जायत काय देवा. घरांतलो भायर सरता आसतना ते भितर येवपर्यंत इतली भिरांत मनशाच्या काळजान आसा. कित्या पासत? कोरोना व्हायरसाक लागून आयज पासून सुमार 29,000 लोकांक आमच्या गोंयांत ती पिडा जाल्ली. तातूंतले 23,000 लोक बरो जाला आनी 368 लोक आयज पासून मरून गेला. देखून भिरांत मनशाच्या काळजांत आयला. आनी बरो जाल्ल्यांतलो एकलो जावन आसा हांव. म्हाकाय ही पिडा जाल्ली आनीक 17 दीस हांवें ESI हॉस्पिटलान काडले. ही पिडा जातूच म्हज्याय भितर एक भिरांत भितर सरली. कित्याक म्हजो जोर वचोच नासलेलो आनी निमाणें एके भाशेन 4-5 दीस जातात म्हळ्यार म्हाका उस्कार घेवंक एकदम कठीण जावंक लागलें. उठोंक जायनासलें, सगळी अस्कोताय आयिल्ली, बाथरुमान पासून वचोंक एके भाशेन जायनासलें, सगळें उबो रावंक बिलकूल बोड खवडीन नासलें. आनी एके भाशेन कुडीन बोळ ना तेन्ना कितें गुंडोवंक जायना, बेडा वयलो दोलोंक जायना, कांय करूंक जायना तेन्ना सारको जीव सारको थोकोन काबार जालो. आनी म्हाका दिसलें म्हजो वेळ पावलो म्हण. आनी वेळ पावलो म्हणटा कित्याक म्हजी देहाबेत देंवच नासली. 450 जाताली. आनी असल्या वेळार खेरीत भाशेन खूब आकांत भितर सरलो. म्हज्या हातांत रोजाराचें कोंत आसलें खरें, पूण टेस्ट करूंक बोड नासलें. जो दोतोर एडवीन म्हजेशी आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर यू प्रे द रोजरी हार्ड टुडे. दर दिसा तो अशें म्हणत रावतालो कित्याक ताणें म्हज्या हातांत रोजाराचें कोंत पळयलेलें. आनी 5-6 दीस जाता म्हणसर एक भाशेन ओदीक अस्कोताय येयत रावली आनी जीव नाकासो अशें दिसूंक लागलें. तशा वेळार भावा भयणीनो, पाद्र पियोचें चित्र म्हज्या दोळ्या मुखार खेळोंक लागलें. आनी एके भाशेन हें कित्याक खेळटा आनी ताचें चित्र म्हज्या दोळ्या मुखार कित्याक येता अशें हांव चिंतता आसतना म्हजे बरोबर वावुरपी म्हजो पाद्री भाव फादर कामिलो पाद्र पियोचें जायते फावटी आपल्या सेर्मांवान ही उतरां म्हणटालो तें म्हज्या मनांत त्या दिसा आयलें. मागणें कर, बोरवोसो दवर आनीक भियेनाका. हें ताचें चित्र खेळटा आसतना त्या दिसा ताचें म्हळें, सायबा तुका खुशी जाल्यार म्हाका बरो कर, देवा लागीं माग, तुका खुशी जाल्यार. आनीक एके भाशेन ते रातीक हांव न्हिदोंक गेलो, जोरान फटफडटालो. सकाळीं उठ्ठा म्हळ्यार सगळो घामान बुडलो आनी जीव एकदम मोडू जालो. राती कितें जाल्लें तें म्हाका आजून पासून उगड आसा. एक पाव वर भितरल्यान सान भायर सरता तो म्हाका दिसलो, तें म्हाका उगड आसा. पूण मागीर हांव न्हिदेनूच आसलो. पूण सकाळीं उठ्ठा म्हळ्यार एकदम फ्रेश जालो आनीक बाथरुमान गेलो, तोंड बात धुलें आनीक सारको बसलो. ती कोण म्हज्यार सोर भोंवती आसा ती पळोवन म्हणटाली, फादर तूं आयज बरो आहाय? हांव म्हणलें, वय आयज बरो, आयज बरें दिसलां म्हाका. म्हणटच भावा भयणीनो, ही कोवीड पिडा म्हाका एक देवाचो आशिर्वाद. इट इज गॉड्स ब्लेसिंग फॉर मी, फॉर आय कूड बिलीव एंड एक्सपिरियन्स द पावर ऑफ गॉड विद इन मी. आनी हे पदवे उदेशी, हे पिडे उदेशी म्हाका ओदीक एके भाशेन देवाचो गूण फावो जालो. आयज हे मीस भेटोंक म्हाका एके भाशेन ही सत्या दिली, ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली देखून हांव फादरांक, ओदीक करून फादर नेल्सनाक दिनवासता. कित्याक ताणें एक दीस म्हाका बेश्टोच फोन केलो, म्हाज्या मनान पासून नासलें हांव हांगा आयज पावत म्हण. आनी ताणें फोन करतोच ताबडतोब हांवें रोखडेंच ताका वय म्हटलें, कित्याक हो एक संदी जायत एके भाशेन पाद्र पियोचे मजतीन म्हजें सवें घडलां ताचो प्रचार करूंक. भाव भयणीनो, हांव सोजमता ही देवान म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हण. इट्स गॉड्स इंटरवेंशन, इट्स नॉट चान्स, इट्स नॉट लक, इट्स गॉड्स चॉयस.
and God's intervention. देवाचे गुण नासतना कांयच आमच्या जिवितान घडोना. देखून बाबा भयणीनो, आमी ह्या जिवितान जियेत आसतना देवाक जाय पळय तेंच करूंक जाय. आनी देवाक कितें जाय? देवाक जाय आमी सगळीं ताच्या मोगाचे गोवाय जाल्ले, टू बी हिज विटनेसीस ऑफ लव. ह्या संवसारांत तर बरो उत्तलो संवसार, आयज ह्या संवसारान व्हडलीं व्हडलीं बंदुकां नाकात, AK-47 नाका, MK-16 रायफल्स नाकात. हो संवसार बरो उत्तलो जाल्यार आयज बरे क्रिस्तांव गोवाय जाय. कित्याक गोवाया उदेशी आधुनीक काळांतले मनीस सोत मानूंक पावतले. आमची इगोर्ज बऱ्यो नेटयल्यो, फेस्तां परबो केल्यो, जरी आयज आमकां तेज्या व्हडल्या दोबाज्यान करूंक जायना खरी, पूण ह्या संवसारान बदलप येवचें ना. ह्या संवसारान बदलप येतलें जेन्ना हांव एक पाद्री कसो आनी तूं एक लौकीक कशी ह्या संवसारान जेजूचे खरे गोवाय जाता हांव पळय तेन्ना. वी बिकम ट्रू विटनेसीस ऑफ जीसस क्रायस्ट. संवसारान ताचे मीठ आनी उजवाड जाता हांव पळय तेन्ना. तर भाव भयणीनो, गोवाय कसले? गोवाय भावार्थाचे, भिरांतीचे न्हय. आमी आतां भियेल्या खरे, बट वी हॅव टू शिफ्ट, पॅराडायम शिफ्ट फ्रॉम फियर टू फेथ. हें आमी करूंची गरज. गोवाय भावार्थाचे. गोवाय कसले? गोवाय एके भाशेन बोरवशाचे, निराशीपणाचे न्हय. गोवाय कसले? गोवाय एके भाशेन आमी दुसऱ्याक दोया मोया दाखयतात तसले न्हय. दुसऱ्याक एके भाशेन तूं म्हज्या दोळ्या मुखार नाकाच, इंडिफरन्स, तुजें म्हाका पडलेलेंच ना असले न्हय, पूण दोया मोया दाखयतात तसले. गोवाय कसले? बोगसोण्यांचे, रागाचे, क्रोधाचे न्हय. गोवाय कसले? दुसऱ्यांक मान रेस्पेद दितात तसले न्हय. दुसऱ्यांक तापयतात, दुसऱ्यांचेर खोर गरज जातात तसले न्हय. देखून भावा भयणीनो, हो संवसार आसा येता गोवाय. आनी मागीर पाद्र पियो जालो एके भाशेन गोवाय ह्या संवसारान फकत जेजूच्या मोगाचो. कित्याक ताणें जेजू खोलायेन अणभवलो. ताचो गोवाय जालो एके भाशेन भावार्थाचो. तो भावार्थान गिरेस्त आसलो. ही वॉज रीच इन फेथ. ताचे कडेन कडली कांय दुसऱ्यो वस्तू नासल्यो. आमचे भाशेन आयज सगळें आसा आमचे कडेन ह्या संवसारान जियेत आसतना, पूण ताचे कडेन एकदम म्हत्वाचें आसलें, ह्या पयशांनी दुडवांनी घेवंक जायना पळय तें, आनी तें जावन आसा भावार्थ. भावा भयणीनो, आयज म्हाका जाल्यार एक फूल कन्विक्शन आसा, आयज तुमच्या लागीं कितलेय दुडू आसूं, कितलेय बँक अकाउंट आसूं, कित्याकूच उपकारना, आयज कितें उपकारता तें जावन आसा भावार्थ. ही वॉज रीच इन फेथ. आनी भावार्थान गोड जावंक आनी भावार्थान गिरेस्त जावंक तो आमकां खेरीत भाशेन ह्या आधुनीक काळान आपयता. भुरग्यापणार्थान एके भाशेन तो इगोर्जेक वेतालो, आनी भुरग्यापणार्थान हें भावार्थाचें बी ताच्या काळजान आसलें. सिमिनारीन बी तो आसता तेन्ना दुसरे ब्रादर्स आसात, ताचे भितर जें भावार्थाचें बी आसा तें पळोवन एकदम अजाप जातालें. आनी भावार्थ जशें हांवें म्हणा, जेजू क्रिस्त जिवो देव, दॅट क्रायस्ट इज द लिव्हिंग गॉड. जायते फावटी आमकां भावार्थ आसा आनी आमचो देव जावन आसा प्लास्टिकाचो देव. आमी हात लायल्यार उमाक येतलो, चकचक केलें गेलें घरा. ना, दॅट जीजस इज वीथ मी. जीजस इज द पावर. हें भावा भयणीनो आमी ओळखून घेवची गरज आसा. देखून भावार्थाचे गोवाय आमी बी पाद्र पियो भाशेन जावची गरज. ताणें पयलें स्वत मानलें. ही बिलीव्ड फर्स्ट. हें देवाच्यान आपलें सगळें करूं येता म्हण. आनी मागीर ताणें पयलें, देन ही सॉ द मिरेकल्स. देखून भावा भयणीनो, आमी पयलें भावार्थ दवरूंक जाय. आय मस्ट बिलीव दॅट गॉड कॅन डू इट फॉर मी. आमी कितें म्हणटा, लेट मी सी देन आय वील बिलीव. ना, हें लॉजीक सोंपना. हें चिंतप देवा मुखार मानना. देवा मुखार चिंतप मानता पळय तें फकत हांव तूं देवाक कर, हांव जाणा देवा तुज्यान करूंक जाता हें म्हण, ही मिलाक करूंक जाता म्हण, आनी मागीर तूं तें पळयतलोय त्यो मिलाग्री. भाऊ भयणीनो, जसो हांव म्हणटालो, आयज आमकां तर भावार्थ आसा, तूं जिवितान जिखलो. कित्याक म्हणटा हांव, आयज आमच्या भितर ह्या संवसारान कोरोना व्हायरसाक फुडो करूंक फकत भावार्थाचीच गरज आसा. कितलेय दुडू म्हणूंक तुका शक्ती आसा जाल्यार ते कित्याकूच उपकार ना. देखून भावार्थ गरजेचो जावन आसा. आयज आमच्या हातान कांय ना. ह्या कोरोना व्हायरसा मध्ये आमच्या हातान कितें आसा? ह्या दिसांनी पावस पडला, कोणाच्या हातान आसा? आमच्या हातान ना. सगळें देवाच्या हातान आसा म्हण आमकां सांगून दिता. देखून गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ एवरीथिंग. हे पाद्र पियो जाणा आसलो आनी देखून तो भावार्थान गिरेस्त आसलो.
तो एके भाशेन गोवाय जालो देवाच्या सगळ्या देण्यांचो कॅरिझम्स. ताका देवान जायत्या सुरगींच्या देण्यांनी बोललो आनी एक जावन आसा देणें बरें कुमसार करपाक लोकांच्या काळजान कितें आसा मनान कितें आसा तें ताका आदींच फुडें कळटालें आनी तो तुवें तर तें पातोक सांगोंक नाय जाल्यार तो सांगतालो ही तुजी चूक आसा आनी देखून जायतो लोक ताच्या बरें कुमसाराक येतालो लायनीचे लायनी आनी 19 hours आमकां 1 वर बसोंक 10 मिनटां कुमसोरीन बसोंक दूख दिसता पूण 19 hours तो कुमसोरीन बसतालो आनी एके भाशेन ही देवाची काकूट दुसऱ्यांक वांटतालो. भाऊ भयणीनो, एका जाग्यार तान दुसऱ्या जाग्यार एकूच टायमार भाय लोकेशन ताका आसलें हें देणें आसलें आनी ताका एक गूण आसलो एके भाशेन तुका तूं तो शिकोंक ना ती भाशा तो उलोवंक आनी ती सोजमतालो. हें देवान ताका एक गूण दिल्लें कित्या पासत दिल्लें पवित्र सभे पासत आनी तें पवित्र सभे पासतूच ताणें वापरलें. आपलें नांव जोडूंक वापरूंक ना हें देवाचे मोहिमेक आनी अनदाक आनी हे बाबतींत तो खऱ्यांनीच मीठ जालो. आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा तेच परीन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसता त्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पड चडचो. बापाक वाखणूंक भाऊ भयणीनो संवसारान आमी जायतें कोत्ता हांवूय बी कोत्ता जायते पटी म्हाका नांव मेळोंक पूण आमी करूंक जाय वस्तू देवाक नांव मेळोंक. हांव कोत्ता तितलें देवाचें अनदाक हो जावन जाय गायडींग प्रिंसिपल आमच्या जिवितांत. जेन्ना हो गायडींग प्रिंसिपल आसा आमी संवसारान आसतनाच बागेवन जाता. बागेवंत पाद्री पियोच्या जिवितांत दिसती पडटा. बागेवंत पियो जालो के भाशेन गोवाय आमच्या जिवितांत जेन्ना सगळे त्रास खोश्ट पिडा सगळे संकश्टाचो विटनस ऑफ सफरींग ताका स्टिग्मा आयिल्ली खिणां पडलेलीं जेजू भाशेन हाताक पांयांक आनी भुजांचेर तेन्ना खूब ताका दुखताली पूण तरी आसतना तेंय बी तो आशिर्वाद म्हूण घेतालो देवाची खास्त म्हूण घेनासलो. देव डिस्करेज जावंक ना निराशी जावंक ना. बोगोर तो उलयतालो बोगोर आमकां कोलोस्कारांक बरोवन एके भाशेन आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान तुमचे खातीर हांव आतां खोस सोंसता ते खुशालकायेन सोंसता आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सभे खातीर हांव म्हज्या आंगार बरोवन हाडटा. ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां ताच्या जिवितान सिद्ध जालीं. म्हणटच भाऊ भयणीनो आमचेरूय बी पिडा येता तेन्ना आमी निराशी जावची गरज ना जीव सोडपाची गरज ना. बोगोर असलें मन एटिट्यूड टुवर्ड सफरींग हें आमी बागेवन पियो भाशेन आमी घेवची गरज आसा. हे संवसारान जियेत आसतना आमी साबार तरेनी गोवाय जावं येता. रस्त्यार चलता आसतना विटनस ऑफ कायंडनेस कसो तूं तुजी गाडी येता ताची गाडी दुसऱ्याक वाट दी. आमी जायते फावटी एक फावटी हे सायडीन थांबली म्हणटच गाडी चलवत रावता. यू कॅन बिकम अ विटनस. आमगेर इगोर्जेन काम चलता. हांवें एका कामदाराक मिस्ता चुकेन 200 रुपया सुबेज दिले. तो कामदार म्हजेशी परत आयलो आनी फादर तुवें 200 रुपया आपल्याक सुबेज दिल्या म्हणटा आनी ते 200 रुपया म्हज्या हातान परते दिले. म्हाका खूब पाचें बरें दिसलें. कित्याक बरें दिसलें ताणें दवरूं येतालें आज चान्स पडलो 200 रुपया सुबेज आयले म्हणना. मागीर हांवें कितें केलें ते 200 रुपया काडले आनी ताका दिले फॉर हीज ऑनेस्टी. इमानदारपणाचें आयज कितलें करप्शन वता थंयसर ब्रायबींग लोन्स घेवप आमी करीत भाशेन भाऊ भयणीनो आनी आमचे मदें क्रिस्तांवपणा मदें येता तेन्ना खूब दूख दिसता. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तुमचो मोग करतेल्यांचोच तुमी मोग करीत जाल्यार कसली मोजरी तुमच्या रावं येता. 2 वसूलदारूय तशेंच करतात की ना आनी तुमच्या भावांकूच नोमान करशात जाल्यार तातूंत जबरशें तुमी कितें जायत केलें सुबेज. वी आर कॉल्ड टू वॉक अ मायल एक्स्ट्रा समथींग बियॉन्ड. हांवें करूंक जाय ना जाल्यार क्रिस्तांव जावन फायदो ना. बेश्टे नांवाचे क्रिस्तांव जावपाची गरज ना. देवाक आमचे फाटलावदार कशे देवाक गरज ना. देवाक म्हजी गरज ना. म्हजी देवा म्हाका देवाची गरज. देखून भाऊ भयणीनो आमी ह्या जिवितान जियेत आसतना गोवायेचें जिवीत जिवया. कित्याक पवित्र सभा आयज तर वाडटली जाल्यार गोवायांचीच गरज. आनी एके भाशेन साबार तरेनी आमी गोवाय जावं येता. गोवाय दयामयाचो कंपॅशन म्हाका उगडास आहा. जेन्ना म्हाका कोवीड जालो
तेन्ना लोक म्हणटालो बोगले कोण रावनासलो. हांव एका ऑफिसान गेलो, ताणें विचारलें, अरे फादर तूं कोवीड जालें न्हू, मातशें पयस राव, खूब दुखलें. राव गेलो. आनी एक आमचेच एक इस्कॉलान गेलो. म्हाका पळय तो येता, तो हांव स्टेअर केस चोयता ती पळोवन कांय टिचरी धांवल्यो, चड पयस धांवंक ना, मातशें धांवल्यो, बॉडी लँग्वेजीचेर गोमलें, ते भियेल्यो म्हण म्हाका. एके भशेन भायर रावप. म्हाका आनी कोण सांगतालो, फादर म्हणटा हांव पण आपली बायल कोवीड जावन मोटोर घेवन घरा येतात, लोक जनेलांतल्यान पळयता, कोण विचारिना कशीं आहात काय म्हण, लोक जनेलांतल्यान पळयता. आयज भायर रावप, दुसऱ्याक दोया मोया दाखोवप, आजचे गोवाय आमी जावंक जाय. देखून भाऊ भयणीनो, आयज शिकप आमकां कितलेंय आसत, पूण आमी तर भावार्थाचे गोवाय जायना जाल्यार आमचें शिकप, आमची गिरेस्ताय ताका अर्थ ना. देर इज नो मिनींग फॉर दॅट. बाग घेवन पांच पियो लागीं कितें आसलें? कांय नासलें. सादें जिवीत देवा आमकां, सादें जिवीत पान सायबा तुवें दिलें सगलें तुजेंच अशें म्हण ओळखुया. आनी ह्या संवसारान जियेत आसतना पाद्र पियो भशेन खिरीत भशेन गोवाय दितेलीं मनशां जावया. ताचे मजतीन जायतीं वचोऱ्या तुमी जायते पावटी ती आयकल्यान, जायते पावटी तुमी ताचेर नियाळ केला. आयज सान जोदीक करून कोरोना व्हायरसा हाका खातीर आमी ताचे मजतीन मागोत रावया. आनी आमकां खात्री मागता तें ओरेंच, तें गॉड टेलेंच म्हण मागे. बिलीव दॅट वॉट यू आर आस्किंग इज गोइंग टू हॅपन. वेन यू डाउट, you have already created a block, a barrier to achieve, to get that blessing of God. He never doubted. He never doubted. He said, pray, hope, and do not worry. God will do it because God is merciful. तर बाबडीनो इताची देख घेवया आनी परमेश्वया तेच भावार्थान आमी आमचे गोरसो देवा मुखार दवरून आमचे जायते आशिर्वाद आनीकूय जावं गोंयच्या शारांत, जावं भारतांत आनी आख्ख्या संवसाराक बोरते फावो जावं. आनी जायते एके भाशेन ताचे मजतीन जायत्यांक जांची बसत आमी आयज मागलां आनी आयज संवसार भर लोक मागता आनी आयज तुमी बी मागतात तें तुमकां ताचे मजतीन फावो जावं म्हण मागुया. उबे रावया आनी किरीत भशेन आमची कांय मागणी देवा मुखार दवरुया. पाद्री पियो सदांच उजवाडाचो आनी बाग्योंतपणाचो रस्तो चलून जेजूचो नीज गोवाय जालो. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले मुनियारपण चलयतना आपले पोरचेक स्वर्गीय राज्याचे वाटेर आपली पावलां मारून आदाराचे जावं आनी आपुणूच बाग्योतपणी जियोवंक पोरचेक नमुणे आनी जेजूचे नीज गोवाय जावं पाद्री पियोचे मजतीन तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. केरीत भाशेन मागुया आमच्या सगल्या बऱ्या करणाऱ्यां पासत, आमच्या बेनिफॅक्टरां पासत. जायतीं आमचीं भावां भयणां पाद्री पियोच्या मोदाक लागून गोडटा ते भाशेन फूल ना पाकडी दिवन ह्या कपेलाक आदार करतात. जावं सेवेच्या आदारा वो जावं आपल्या मावर जिवीत मोगा सुरक्षित हो कडे
आऱ्यांपास मोडी गांव जोमकोटो डोपा आनी फ्रादिलें ह्या वाड्यांतलीं भावां भयणां ह्या पाद्री पियोच्या कोवेंताक आनी कोपेलाक जायतो आपलो वेळ दिवन तेंको सदांच आदार दिवंक ती देवान तांचेर त्यागाचेर आनी वावराचेर सदांच आशिर्वाद घालून पाद्री पियोच्या नांवान देवाचो आशिर्वाद आनी साबार देणी तांकां मागुया. जेसूच्या कोरोना विसरूंक लागून पिडेंत कोश्टवतात तांकां बेगीनूच पाद्री पियोचे मोजतीन पेकोणी फावो जावं आनी ह्या रोगाक बेगीनूच इलाज मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा देवाकडे करता तुका. तुमची मागणी देवा मुखार दवरा. बापा हे आमचे भयणीन आमच्या सगल्यांच्या नांवान तुजे मुखार ही प्रार्थना दवरल्या. आमच्या काळजान मनान जाय ती प्रार्थना आसा ती तुजे मुखार आमी मांडटा आनी खरीत भाशेन ही सगली मागणी तूं तुंपा पर्यंत ती स्विकार कर म्हण मागता. आयज पाद्र पियोप चे मजतीन ही मागणी तुका उबारतना आमच्या आख्या संवसाराचेर तुजी नदर घाल आनी ही पिडा पयस कर नपयत कर म्हण आमी मागता. आनी जांचे पासत आमी मागला तांकांय बी ताचे मजतीन ही सर्गीची देणी अदीक करून भावार्थ सोडून गेल्यान भावार्था आड जुसतात तांची काळजां मनांत बदल म्हण मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो हे आमचें आनी तुमचें बलिदान हे परबे सुमयात देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण काल तिकायेन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यानी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तुज्या भोगता पाद्र पियुसाच्या उगडासाक भेटयतात ती देणी दाना स्वीकार कर आनी ह्या पवित्र गुटांनी वांटो घेवन आमी सासणांच्या सुखाची फळां जोडूंक पावू तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व खाडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागेवन पाद्र पियुसाच्या काळजान इतलो मोगाचो उजो जोडटालो की क्रिस्ताच्या कोश्टांनी ताणें भाग घेतलो आनी कुर्सार पासून सांगात केलो
आपल्या कश्टवतेल्या भावा भयणी कुडीन आनी ओतम्यान सोंसतेल्यांक देवाशी मीत नासलेली काकूत ताणें दाखयली. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Domnul Sovis Portus, Sorbani Sonsan, Olia Tusha Voivova, Utsugi, Tuka Sois, Sois Ola Chinavi, Ekataka Soi, Utsugi, Tuka Sois. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन खोस्ट मरोन सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासा खोरात. बाबार्थाचो गुटपर्गो तुया सुम्या जेजू आमी वळखता आनी कासितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान आसो, आमी तुजें मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवोन बापा, फिलीप नेरी फेराव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोर सुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, भाग्योन जुझे तिजो पोती, भाग्योन दोर्मदा, आसिसीचो भाग्योन फ्रांसीस, पादवाचो भाग्योन आंतोन, पियेत्रलचिनाचो भाग्योन पाद्र पियो आनी सोर खाली तुका मनोवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Dios Jesu orwi, Dios Jesu sangata, Dios Jesu thai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणात सोरपदवेधार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणून आमी खेरीत भशेन जेजूच्या एकवटान रावन बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समकाय, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरिकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घालन तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती सदां काळ तुमचेय सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकाक परबे सुमया खुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटले शांती दी. ओच तो जेजू बागेवन पाद्र पियोन ताचो पाटलाव केलो, ताच्या कश्टांनी वांटो घेतलो. संवसारांत ह्या जेजूचे उजवाड आनी मीठ जालो. हो जेजू आमकां आपले गोवाय जावंक बोड आनी कुडपा दिता. ह्या जेजूक घेतात तितली आनी ताचे गोवाय जातात तितली सुभागी. तुवें म्हजेर दर्योवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Surgicia razon gelim, ciąg wolnia festacie, rozgóracza lognacie, dognacie. Surgicia razon gelim, ciąg wolnia festacie, rozgóracza lognacie, dognacie. Agosanga lognowi, rozaczadzia nas ogli, bosujada do sponi. Bosujada do sponi, agosanga lugnowi, rozaczadzia nas ogli. Bosujada do sponi, bosujada do sponi. Soin bailotale, donița colan wale, bore vai da satitle, ha satitle. Burgia soin bailotale, donița colan wale, bore vai da satitle,
आसा तितले हांगासर घालून नवी रोजाच्या जेवणाक सोगली बसुया दोसपोळी बसुया दोसपोळी हांगासर घालून नवी रोजाच्या जेवणाक सोगली बसुया दोसपोळी बसुया दोसपोळी. प्रार्थना. सोर पदवेदार देवा, या पवित्र जेवणाच्या बोडान गोड सावन पियत्रेसिनांच्या बागेवन पाद्र पियुसाची देख घेवन तुजी सेवा सदांच भोगतीन करूंक आनी सोगटांची गोरजांक मोगान पावूंक आमकां फावो कर. ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमच्या सगळ्या कापुचीन संस्थेच्या गोंयच्या कापुचीन संस्थेच्या फ्राद भावांच्या नांवान ह्या कोवेदाच्या सगळ्या फ्राद भावांच्या नांवान आनी आल्तारार आसलेल्या सगळ्या याज्ञीक भावांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक खुशान बोलली, खुशालकायेन बोलली आनी देवाच्या आशिर्वादान बोलली पाद्री पियोची परब तुमकां आवडटा. हॅपी फीस्ट टू ऑल. देवाक आमी काळजान तावन दिनवासताव ह्या 9 दिसां खातीर आनी आयज फेस्ताचो दीस. काय बरे भाशेन सगळी तयारी आमची बरे भाशेन जाली. हे लॉकडावनान वय लोक हांगा हाजीर ना. जायतो लोक नोवेनाच्या दिसांनी फेस्ताच्या दिसांनी येतालो पूण तांकां हें भाग फावो जावंक ना. पूण तरी आसतना देवान आमकां कृपा दिली आनी हे 9 दीस बरे भाशेन नोवेनाचे जाले आनी आयज फेस्ताचो दीस काय बरे भाशेन देवान आमकां दिलो. सगळे खुशालकायेन बरोवन आमी देवाक दिनवासता. आमचे दिनवास आयच्या मेन सेलेब्रंट फादर गेब्रियल कुटिनो वास्कोचो पादिगार. फादर तुका आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. दोनूय मिसाचेर तांणी देवाचें उतर आमकां परबोटलें आनी देवाचो गोवाय कसो हे पिडयेन जो आसलो काय बरे भाशेन ताणें आमकां सुटावून सांगलें. भावार्थान आमी जागृत रावन खरें गोवायकी जावन ताणें आमकां सगल्यांक एके भाशेन उलो दिला. फादर तुका आमच्या फ्राद भावाच्या नांवान तुका काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं आमी म्हणटा. 9 दिसांक आमकां जायते याज्ञीक आयलेले मिसाची भेट भेटोवंक आनी देवाचें उतर परगटूंक. फादर ऑर्फिन मेनेझीस, फादर मायरन, फादर बॉलमॅक्स, फादर नेल्सन, फादर फ्रांस्किनो, फादर स्टीव, फादर कमिलो, फादर मेल्चेस्टर. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. दिनवासता आमी आमच्या कोयराक 9 दिसांक ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचे सिमनारिस्ट ब्रदर लेस्टर, ब्रदर राहुल, ब्रदर एलिस्टर, ब्रदर जॉलिफ, फ्रँकी, युलारियो, दुआर्ट, एशल, दिजा हांणी आमकां आदार दिलो. आमची मिसाची भेट ओदीक नेटान देवाचे कृपेन बोलली जावन आपल्या संगितांतल्यान तांणी आमकां आदार दिल्ल्या खातीर पाद्री पियोच्या नांवान तांकां काळजान तान दिनवासता.
आनी आयच्या दिसाक फेस्ताच्या दिसा दोनूय मिसान लेनॉय आनी ताचो पंगड तांणी आमकां आदार दिला हें संगीत आनी गायन मंडळ फुडें व्हरूंक तांकां पाद्री पियोच्या नांवान काळजांतान आमी दिनवासता. आमचे दिनवास आमचे बेनिफॅक्टर्स आनी वेल विशर्स आयच्या दिसाक वय यू आर नॉट प्रेझंट हियर बट वी आर शुअर यू ऑल आर लिसनींग टू अस. आमच्या ह्या सगल्या फ्राद भावाच्या नांव तुमकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. मागण्याचो आदार दुडवांचो आदार तुमी आमकां दिला. कोणाचेंच नांव घेनासतना पाद्री पियोचे उपट बेसांवां तुमचेर आमी मागता. आमचे दिनवास आमचे वॉलंटियर्स वय आमचे फुडें ते दिसना दे आर बिहायंड द कर्टन जायतो वावर ताणें केला काळजांतान आमी तांकां दिनवासता. आमचे दिनवास आमचे वॉर्ड जे आसात मोडी व्हडली मोडी गांवकार मोडी जामकोटो मांडोपा सोकोपाट तुमी आमचीच. आमचे कसलेय सोमरोमणी आसा जाल्यार तुमी आमकां रोखडोच आदार आनी तेंको दितात. हें सगळें ओडकून घेवन आयच्या दिसा खिरीतपणी तुमकां आमी काळजांतान दिनवासता. आमचे फ्राद भाव सगळे तुमकां एका दिनवासेची वेंग मारतात आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास आमचे प्रायम TV आसा तेच भाशेन CCR TV आसा. 9 दिसांची ही नोवेनाची वाट तुमी आमचे सांगाता आसल्या आनी वय लोक हांगा हाजीर नासत पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक पावोवंक शकले देखून तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास आमचेच फादर नेल्सन लोबोक. ही इज द प्रोमोटर ऑफ पाद्री पियो डिवोशन आनी काय बरो वावर ताणें केला. नोवेनाच्या दिसांनी विशयोय यादनिकांक एरेंज करूंक कोयन आमचो सुपरवायज करून 2 दिसा नोवेनाचें एडोरेशन ताणें चलयलें आनी काय बरे भाशेन सगळें ही मेटिक्युलसली प्लॅन वेल एवरी इव्हेंट आमच्या कापुचीन गोंयचे कापुचीन संस्थेच्या नांवान आनी आमच्या ह्या कोवेताच्या सगळ्या फ्राद भावाच्या नांवान फादर नेल्सन तुजेर पाद्री पियोचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. हो बरो वावर तुवें सुरू केला हो फुडें व्हरूंक आमची मागणी. आमचे दिनवास अदीक करून ह्या कोवेंतांत रावतल्या सगळ्या फ्राद भावांक फादर हॅरल्ड फादर नेल्सन फादर ऑर्फेन ब्रदर्स लेस्टर ब्रदर राहुल ब्रदर एलिस्टर ब्रदर जॉलिफ तुमी जाय तो तेंको आमकां दिला जायते आदार आमकां दिल्यात देखून तुमकांय पाद्री पियोच्या नांवान हांव दिनवासता. तेच भाशेन आमी सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशन कापुचीन वॉयस दे गोवा हे आमी ऑर्गनायज केलोलो आनी ताचो निकाल रिजल्ट आयच्या दिसाक वी वील बी अनावन्सिंग टुनायट ऑन YouTube चॅनल गोंयकार गुरू एट 9 PM. कितेंतपणी जे स्पॉन्सर जे आसा तांकां आमी काळजांतान दिनवासता अदीक करून मोरायस फॅमिली जॉयल मोरायस आनी क्रिस्टबेल मोरायस आनी तुमकां सगल्यांक आमचे व्हिवर्स जे आसात 9 दिसांची वाट तुमी आमच्या सांगातात जाल्या आनी आयज करीत म्हूण ह्या फेस्ताच्या दिसात तुमी आसा तेच सुवातेर रावन ह्या मिसाच्या बलिदानान तुमी वांटो घेतला. खुशालकाय आमकां भोगता आनी एक फावटीन दूख आमकां भोगता. तुमी ह्या कोपेलार वर्साचे वर्स येतालीं आनी पाद्री पियोच्या नांवान जायतीं बेसांवां जोडून घेतालीं पूण हें भाग आमकां फावो जावंक ना पूण तरी आसतना तुमी आमकां आयकतात आनी ह्या माध्यमांतल्यान खरेंच मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेतला आनी पाद्री पियो लागीं आमी मागला. आख्खो संवसार रोडटा एके भाशेन तळमळटा हे व्हायरसाक लागून. पाद्री पियो जी उतरां आमकां म्हणटालो प्रे होप एंड डू नॉट वारी हेच सांताक आनी ते भाशेन आमचे मदें जायते सांत आसात. वय आमचो भावार्थ आमी उणें करचो न्हय फुडें आमी वचुया आनी देव एके भाशेन आमकां सगळे आशिर्वादान भरून आनी आमचें जिवीत आदले भाशेन जें आसलें ओपन लायफ काय बरे भाशेन आमी मिसाक येताल्यो देवाक आर्गां दिताल्यो देवाक दिनवास आमी दिताल्यो आमकां जाय थंय आमी भोंवताल्यो. आयज सगळ्यांच लॉकडावन जावन ह्या पॅन्डेमिकाक सगळ्यांच बंद जाल्लीं आसा. देवाचो आशिर्वाद आमच्या जिवितान मागुया आनी बेगीनूच ह्या पॅन्डेमीक अदीक करून कोवीड जे आमचे पेशंट आसात आमचे डॉक्टर सायंटिस्ट इलाज सोदतात तांकां बेगीनूच इलाज मेळोंक ही पिडा आमचे वेळी पयस व्हरूंक पाद्री पियोक फुडें घालून
देवाचो आदार आमचे सगल्यांचेर मागून घेवया. बोबडीनो ही संदी घेता आनी खेरीत भशेन ह्या वाठारांतल्या प्रोविन्शलाक फादर वॉल्डम, फादर सिप्रियान एंड फादर नेल्सनाक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सगळे खालतीकायेन ही संदी म्हाका दिली. म्हाका दिसता देवानूच फादर नेल्सनाच्या कडेन मनान घालें. हांवें चिंतूंक पासून नासलें आयज हांव हांगा पावत म्हूण. देखून देवाक आर्गां, देवाक दिनवास. कापुचीन फादर्स तांकांय बी शाबासकी, तांकांय बी खेरीत भाशेन तांच्या वावराची तोखणाय करता. जाय तो बरो वावर जावं शिक्षणीक मळार आनी जावं दुसरे समाजीक मळार आनी धर्मीक मळार ते खोरीत आसात देवाचें उतर परगटूंक. तर तांचेरूय देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागूंक आनी तांचो वावर अदीक फळादीक जावंक म्हण मागता. शेवटाक आमी देवाचो आशिर्वाद घेवया आनी खेरीत भाशेन पाद्र पियोच्या मजतीन पॅन्डमीक टायम्स आनी कोरोना व्हायरसाक इन्फेक्ट जाल्ल्यांक सगल्यांक ही पेखोणीन मेळो म्हण आयज आनी सदांकाल ताचे मजतीन जशें सांगलां मागत रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोव्या आसूं. सर्वेस्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तो तुमकां मोयपासान आनी काकुतीन वागोवं. आमेन. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी शेवटी पाद्र पियोचे रेलिकीचो सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. वचून यात. पाद्र पियोच्या भाशेन जेजूचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आनी जिवितान संवसारान गोवाय जावंक तुमकां देवाचेच कृपेन आनी पदवेन धाडटा. देवाचे वडोपकार. Padre Pio Bota, Jesucia mogalista, tu sos varfanta, ai sankya samsara, tu sos varfanta, ai sankya samsara. Soitarace podve Jesus loi, Jesus arso tu saloi, dusmanace tu cicloi, tu cicloi Jesus somsaractiloi. Soitarace podve Jesus loi, Jesus arso tu saloi, dusmanace tu cicloi, Jesus somsaractiloi.